सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. स्वतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबीक भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. उस्तरें मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. उस्तरें मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. उस्तरें मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. मोगाळ इश्टानो, मारिया आमची स्वर्गींची आवय. आपल्या जिवीतभर तिणें देवाचो मोग केलो. सदांच ती मागण्यांतल्यान आनी आपल्या चालत्या जिवितान देवाक मानता तसलें जिवीत जियेली. ती दुसऱ्याच्या जिवितान खुशालकाय हाडूंक वावुरली. दुसऱ्याच्या आकांताक ती पावली. संवसारभर नवो रोग कोविड-19 उप्रासला आनी वेता थंय उंचा बोळाय जाल्या. आमी आकांताक सांपडल्या तर हे पिडेन कश्टावतल्यांक वेगीच पेकवणी मेळूंक आनी ह्या रोगाक वेगीच वखद फावो जावंक ह्या तेर्साच्या मागण्यान मारयेक फुडें घालून मागुया. तशेंच ह्या तेर्साची मांडावळ कोत्तोल्या सांत मार्क समुदाय ओलवाडो इस्ट हाचे दर एका कुटुंबा पासत मागुया. आयज आमी संतोसाचे गूट नियाळुया. पयलो गूट. देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान येतलो म्हूण बोडव्या गाब्रियेलान आंकवार मुरयेक खबर दिली आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती कोरबेस जाली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या इंतेसांव हो खूण आमी सगल्या पिळेणीच्या कुटुंबा पासत खेरीत भाशेन सेंट मार्क समुदाय ओलवाडो इश्ट हाचे पासत भेटोया. दर एका कुटुंबाक देवाचे खुशी परमडे जावंक बापा लागीं करपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. उस्तऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू.
भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुझे ठाई आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुझे ठाई आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुझे ठाई आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुझे ठाई आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुझे ठाई आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुझे ठाई आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत येसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. मोजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एपणांतल्या उज्यांतली सगळ्या सगळ्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसल्या. दुसरो गूट आंकवार मारी गोरबेस आसतना सांता इजाबेलीक आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. इंतेसांव हो खूण आमी कोविड-19 ही मोन्नादीक पिडेक सांपडलेल्यांची आनी हे वेगवेगळी पिडा जाल्लेल्यांची वेगवेगळे तरेन सेवा करतात तांचे पासत. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां मुगोस आनी आमकां थालेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व तुजे थंय आसा
उस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझा पूज जेजू Bagian Maria देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्वर तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझा पूज जेजू Bagian Maria देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्वर तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझा पूज जेजू Bagian Maria देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बगूस सकाळ निवार आमकां एमपणाच्या उशांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक अदीक करून चड करस आसतल्या. तिसरो गूट गोरवांच्या गोठ्यांत आंकवार मारिया जेजूक जोल्म दिता. इंते सांग ह्या खोणान आमचे सौर भोंवतणी आसलेल्या गोजेवंतांक सोवे आमकां उदार आनी दोयाल काळीज दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सुखीच्छ तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुरेस्पो तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भगवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमपणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड करस करस आसतल्या. चवथो गूट आंकवार मारिया बाळका जेजूक देव तेंपलांत भेटयता. इंते सांग ह्या खोणान आमी आमच्या भुरग्यांक पवित्र पुस्तकाची आनी पवित्र सोबेची शिकवण दिवंक
तांची बरी आकारणी करूंक बापा लागीं करपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुझे ठांय आसा, उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू भोगूस आमकां निवारणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक जोड करून स्वर्गार वचल्या. नमान राणीये काकुतीचे माये, तूंत गे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरमाचो. आमी पद्दतशीर पांचवो गूट. बालूक जेजू परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी देव तेंपलान मेल्लो. इंतेसांव ह्या खोणान आमची खासगी इंतेसांव देवाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. म्हज्या जेजूस बोगस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उशांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चोड गरज आसलोल्या. नोमान राणी एका खुदीचे माये तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बालकां तुका उलो माता ह्या दुखाच्या कोणात आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दोया शरातींनी तुजी काकुदीची नदर घाल. तूं बनवाली आनी मोगाळ दुलोप आंकवार मारये ह्या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. ओ पवित्र जायचे राणये आमचे पासून माग क्रिस्ताच्यो बासण्यो आमकां फावो जावच्याक. शेवटाचे मागणे. सर्गींच्या बापा मारिये आमचे मायेक फुडें दवरून तेर्साच्या मागण्यांतल्यान आमची मागणी तुज्या फुड्यान आमी दवरल्यान तुजी काकलुतीची नदर आमचेर घाल बापा. मारयेचे विनोनेन फावो ती कृपा आमकां दी. आमचेर उपरासतल्या संकश्टांचेर झुजूंक आमकां बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे थंय आसूं अशें जावं.
मिसाची बेट सुरू जाता आमी सगळीं तोया जावया आमचो यादीक भितर सोता आमी सगळीं योगा दिवया आमचो यादीक भितर सोता आमी सगळीं योगा दिवया Calvary Bay nosotolo habitador warto geoya solo জীবন তজাতলো আমি জীবন গাইতে যাওয়া সর্গে জীবন তজাতলো আমি জীবন গাইতে যাওয়া बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगळ बाबलिडो वचून तुवें तशेंच कर ह्या विशयाचेर गेल्ल्या वर्साक आमी नियाळ्ळां आनी आयज जेन्ना ह्या बऱ्या समृद्धीचे वपार आमी आयकता जेजू आमकां ह्या समृद्धीन भाशेन दोयाड जावंक आपयता दोयाड न्हय आमकां बरें करतल्यांकूच पूण वो करून आमकां वायट करतल्यांक आमच्या दुस्माना सोबें हुस्को दाखोवंक आयज आमकां जेजू लो करता तर ह्या दिसांनी आमी जाणाव जायते त्रास आमकां पडटात पूण आमी दुसऱ्यांचें बरें चिंतपाक जाय न्हय आमचोच फायदो तर हीच कृपा आमकां हे मिसांत देवा लागीं मागुया आनी मिसांत पावते परी वांटकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया जे वेळार आमी दुसऱ्यांक बरें करपाक आमकां जायत्यो संदी मेळटल्यो पूण आमी म्हणलां आमकां टायम ना आमी बिजी आसा वो दुसऱ्यांक बरें केल्यार म्हाका कितें मेळटलें हे भाशेन जायते फावटी आपलेपणाची चिंतना आमी घुळयल्यांत आनी बरें करूंक जातालें तें आमी करिनासतना रावल्यांत देवा लागीं बोगसणें मागुया आनी देवाचे बोगसणें ताकून सगळीं म्हणया हांव म्हणपात की सर्वभूता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भाग्य सदांच सांगपा मरी सगळ्या दितांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता सर प्रभुदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिया काकूत कोर सोमिया काकुतकोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकुतकोर सुमिया काकूत कोर सोमिया काकुतकोर नेमीस हांव भेटयतां मारिया संतान क्रास्तो हे आमचे बरेंचे आत्म्या पासत आनी आयज केरीत भाशेन आमी मागुया आमचो भाव कार्लोस जो हॉस्पिटलांत आसात जाचें हेमोग्लोबीन देंवत आसा देवान ताका बेगीनूच रगत दिवन ताका बरो करून ताचे पासत मागुया आनी दुसरी जी पिडींत आसात जावं आमच्याच गांवांत जाका पॉझिटीव हे कोवीड पॉझिटीव टेस्ट जाला तांकां तांचे पासत मागुया इलाज तांकां मेळून बेगीनूच ती बरी जावंक प्रार्थुया सर पवित्रा आनी सासणेचे देवा तूं अगोणीत मोवाडेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें आशिल्ले परस चड तूं दिताय तुजे काकुतीन सर आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरणाव तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता जो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोग चलयता सासणेच्या सासणान आमेन
बागेंत पावलून गालिशियाकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणींनो, जाणें तुमकां क्रिस्ताची कृपा जोडूंक आपयल्यान ताका इतले बेगीन सांडूंक दुसरें कसलें शुभ वर्तमान तुमी दवरला म्हूण म्हाका अजाप दिसता. दुसरें शुभ वर्तमान आसा म्हूण न्हय, बगर क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान दोंगसांक सोदतात तसले थोडे घुस पावणार तुमचे मोदें आसात. पूण आमी तुमकां परगट केलां त्या शुभ वर्तमान भायर कोणूय मनीस, आमी जावं तो वो स्वर्गांत थावन आयलोलो वो एक देवदूत जावं, दुसरें एक शुभ वर्तमान परगट करतीत भी तांचेर शिराप पडूं. आदी आमी सांगलां तेंच आतां आमी एक फावट सांगता. तुमी मानून घेतलां त्या शुभ वर्तमाना भायर कोण दुसरें एक तुमकां परगट करीत भी तांचेर शिराप पडूं. आतां हांव कोणाक मानूंक सोदतां सो तुमकां दिसता, मनशांक की देवाक? ओ मनशांक खुशी करूंक भी हांव भायर सरलां ओय? अजून वेर मनशाची खुशामत करूंक जर हांव सोदतालों तर क्रिस्ताचो सेवक हांव जावचो नासलो. सांगता तें समजून घेयात. बाबा भयणींनो, हांवें परगटलां तें शुभ वर्तमान मनशाच्या परदोंचें न्हय. खंयच्याच मनशान म्हाका तें दिवंक ना वो कोणेंच तें म्हाका शिकोवंक ना. बगर जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उक्तें करूंक सांगलां. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवकार. आमचो जबाब, सर्वेस्पर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. परतून म्हणया, सर्वेस्पर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात बसता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराची कोतुपां उंचलीं व्हडतीं, तांचेर संतोसतात तांणी तीं नियाळचीं. जबाब, सर्वेस्पर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. आपूण कोत्ता त्या सगळ्यान तो नितीवंत आनी विस्वासी. सगळे ताचे कायदे विस्वासीपणाचे शासनाच्या शासनाक थारायलोले प्रमाणीकपणान आनी स्वता प्रमाणें मानून हाडलोले. जबाब, सर्वेस्पर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. आपले पोरचेक तो सुटका दिता. आपलो करार शासनाक इश्टापून दिता. पवित ओचीत ताचें नांव, ताची वाखाणणी तोखता नितेकालीन. जबाब, सर्वेस्पर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy.
सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजूक कोसोक लावंक एका धर्मशास्त्रान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणेचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समृद्धीन कितें बरयलेलें आसा? तूं हितून कितें वाचताय? ताणें परती पाडून म्हणलें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बळान आनी सगळ्या तुज्या मनान तुवें तुज्या दोनया देवाचो मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो प्रतिपाद केलो, कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुसलेमांत देंवून येतालो. वाटेर तो चोरा नागोवण्याच्या हातांत सांपडलो. ताणें ताचे कोडे आसलें तितलें खाण घेवन ताका घाय पडसर मार घालो आनी ताका अर्दो मेलोसो कसो सांडून ते पळून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एकलो यादनीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन चोरून तो चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तेवशिलान पावून सरलो. ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन चोरून फुडें चलत गेलो. पूण एक वाटसूर सामारिकार तेवशिलान वेतना ताचे सोशें पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचे चुचुरे दिसले. तो लागीं आयलो. तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे घाय बांदले. ताका आपल्या गाडवागेर घालो आनी ताका एके खांद्यावडीन व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खानावडीकाराक दिले आनी म्हणलें, ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगळो खर्च तुका जाय जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगा भितर कोणें आपूण चोरांच्या हातांत सांपडल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली, ताची ताई दोळे दाखयली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुवें तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबू एके फिरगोजीन हे भाशेन एक प्रोग्राम आसलो आनी हो प्रोग्राम फेलिसिटेशन प्रोग्राम म्हणजे इगोजीन जे एसोसिएशन आसा तांचे मदल्या सुमार 20 वर्सां कोणें काम केलां. एसोसिएशन कसलें जावं, पॅरिश कावन्सिलांक जावं, रिजन ऑफ मेरी जावं सेंट विन्सेंट पॉल, तातूंत 20 वर्सां जे कोण काम केलां ताका एक हो प्रोग्राम ताका फेलिसिटेट करपाक. आनीक हो प्रोग्राम हॉलांत जावचो आसलो आनीक हे हॉल जायते म्हयने जाले यूज करूंक ना, कित्याक पॅन्डेमिकाक लागून, ह्या वायरसाक लागून हे हॉल बंद उरलोले. तर फादर म्हणूंक लागलो, आय वील मॉनिटर द प्रोग्राम माय सेल्फ. तर तो हॉलांत गेलो आनी आपल्या सांगिस्तांवाक सांगलें, मातशे हॉलाच्यो लायट्यो पेटोय पळोवया. आनीक लायट्यो पेटोवंक हो सांगिस्तांव गेलो तेन्ना कांय लायट्यो मोगळ बाबंडो पेटल्यो, पयलेच पावटी बऱ्यो पेटल्यो. दुसऱ्यो लायट्यो बाग गेलोले आनी तिसऱ्यो पिकपीक जाताल्यो. आनी अशें पळोवन मोगळ अशें ह्यो तिनूय लायट्यो, 3 भाशेच्यो लायटी पळोवन फादरान म्हणलें, हे लायटी भाशेन जावन आसा आमचें क्रिस्ती जिवीत. परहॅप्स आवर लायफ, क्रिश्चन लायफ इज लायक दीस लायट्स. कांय जाण आमी कांय बरे भाशेन उजवाडटात, आमचें जिवीत सारकें उजवाडीत. कांय जाण आमचें जिवीत सारकें ब्लॅकआवट, पेटोच ना, ऑलवेज इन डार्कनेस. कांय जाणांचें आमचें जिवीत पिकपीक जाता, म्हणजे थोडे वगत बरें आसता, मागीर कांय ना, ल्युकवॉर्म. थोडो वगत उमेद दाखयता, मागीर काबार. मोगळ बाबू हातूंत गोळे जायतें स्वत आसा, कित्याक असले आयज 3 तरेचे कॅरेक्टर्स आमकां मेळटात. इन दीस पॅरेबल वी फायंड 3 टायप्स ऑफ कॅरेक्टर्स हू वी कॅन, आय वूड से, कंपेर टू आवर क्रिश्चन लायफ. पयलो जावन आसा चोर. चोर हे मोगळ बाब तो कितें करता, ताजी फिलॉसॉफी इन लायफ
जाता तें दुसऱ्याचें तूं तुका घे. ग्रॅब एज मच एज यू कॅन. तुका दुसऱ्याच्यान पळोवलें ना, ताका मार, ताका फोड, बट ग्रॅब सगळें ताजें आसा तें तूं कर. आनी असले मनीस आयज आमकां मेळटात शेनो. तुमी जाणात ह्या पॅन्डेमिकाक लागून कितल्यांचे नोकरी गेल्यात. पूण आयज कांय जाण कितें करतात, दुसऱ्यांचे पयशे मुगळ भाव भयणो सोदतात. कशे भाशेन सायबर क्रायम्स तुमी आयकलां. ह्यो सायबर क्रायम्स आयज वाडत आसात शेनो. आनी ह्या चोरांचो हेतू जावन आसा ग्रॅब फ्रॉम अदर्स एज मच एज यू कॅन. तांकां मातशें पूण कुसेंच ना. जे भाशेन ह्या चोराचें जालें मुगळ भाव भयणो, ह्या चोराचें कितें आसा तें धोरण जाता तितलें ताचें काड आनी ताका थंयसर मार, ताका सोड. असले मनीस आमकां मेळटात आयज, जांकां मातसो पूण मनीसपण ना. तो मनीस कितें भोगता, कितें आसा ताचें पूण एवरीथींग दे वॉन्ट टू ग्रॅब. कांय जाण आमचे सरकार पासत हे भाशेन आसा मुगळ भाव भयणो. आमी जाणा ह्या पॅन्डेमिका लागून आमकां कितले संस्था, तरी पूण आमचो सरकार आमचेर हे भाशेन काकू दाखोवचे बोलदेक ओदीक आमचे टॅक्स घालता, ओदीक आमचे कडेन पयशे काडटा. दुसरो मनीस जावन आसा, दुसरो तरेचो मनीस जावन आसा हे लेवी आनी हे याज्ञिक. वॉट इज देयर फिलॉसॉफी इन लायफ? आय एंड माय गॉड. हांव आनी म्हजो देव, म्हाका दुसऱ्याचें पळोवलें ना. आय डोंट हॅव टायम फॉर दीस. आनी असले मनीस मुखार बाबा आमकां जायते मेळटात, जे दिसपोटी इगोजी मिसाक येतात, वो जावन देवास्पण करतात. बट वेन इट कम्स टू हेल्प अदर्स, स्पेशली दोज हू नीड, दे वील से आय डोंट हॅव टायम. आनी ह्या दिसांनी जेन्ना वायरस आहा ती दे हॅव गॉट वन मोर एक्सक्यूज. ओ बिकॉज ऑफ वायरस आय वील नॉट गो. हें मुगळ भाव भयणो आमी पळयता. हांवें जे भाशेन उलो मारलेलो वॉलंटियर्स जावपाक, कितल्या जाणांनी इश्टानो वॉलंटियर्स आप कुशीन आयल्या ते हांगासर आमकां हेल्प करपाक. आनी भोव करून थोड्यांनी म्हणलां आसतलें ना ना हांव आनी वचना, कित्याक वायरस जाला. म्हाका वायरस जाल्यार मागीर दुयेंत पडटलो, स्पेशली दोज हू कॅन. आनी हे जावन आसात हे दुसरे मनीस, हो पाद्री आनी लेवीत. ताणें कितें केलें न्हू, दिसपोटी ते देवाक भेटूंक वताले. देयर वर्क वॉज टू वर्शीप गॉड, बट दे नेवर हॅड दॅट कंपॅशन. बेस्ट ते धरून पाळपाक जाय म्हूण ते पाळटाले. आनी तिसरो जावन आसा मुगळ भाव भयणो सामरेकार. एंड वॉट हीज फिलॉसॉफी? वॉट आय हॅव आय वील शेअर. म्हजे लागीं आसा तें हांव दितलो दुसऱ्यांक, इवन एट द रिस्क ऑफ माय लायफ. म्हजे जीव रिस्कार पासून घालून हांव दुसऱ्यांक आदार करतलो. अशें ताणें केलें न्हू. ह्या सामरिकार आनी जुदेवांक पडून आसा, दे वर बिटर एनिमीज, बट ही फॉगॉट हीज एनिमिटी. आनी कितें केलें तुमी जाणात कितें केलें तें? आपल्या गाडवागेर ताका बसून खानावडीन घालो आनी इतलेंच न्हय, पयशे पासून दिले मुगळ भाव भयणो. 2 दिनार काडून दिले आनी म्हणलें हांव परत येतलो तुका आनीक फारीक करूंक, ताका बरे भाशेन पळय. आनी जेजू म्हणटा हो जावन आसा खरो पेलो. ही इज द रियल नेबर, द वन हू रिच्ड आउट रिस्कींग हीज ओन लायफ. तरेशानो असले मनीस हांवें जावया. आनी होच आमचो धर्म मुगळ बाब. न्हय फकत देवाचपण, पूण देवाचो आनी पेल्याचो मोग. तर हेंच करूंक आमकां जण एकल्याक हे मिसान देवाची कृपा मागुया अशें आसा. Che l'Olimpico si vorrà, quanto mai ciò di sa, आमच्या दादानो सिरुपा, आमच्या दादानो सिरुपा.
Lord is mucha fola Ottama bacia di sol Amche kalsin sorya rupa Amche kalsin sorya rupa Otto dunya vodanaco Aune tamu betoilalo Ensai sodan truka bete Orpilo lento cerosne Osma doya vodanaso Areta tumbe toilolo Ensai sodan truka bete Orpilo lento cerosne म्हजे बाबदे आमचे बलिदान सर्व पिता देवा बापाक मानतात असले सांगून मागान हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सोबेच्या दवाक सर्वेस्वर मानून घेऊन सर्वेस्परा तुवें सापून आमकां भेटूंक फरमायलें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे तुजे सेवेक हे सुरवणीची पवित्र रीत समोर म्हणून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकां तूं अदीक पवित्र कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां भरूया आमी ती सर्वेस्वराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वैवशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पितरा आनी सासूच्या देवा सब काडी आनी सब ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूल तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां ताचे सारक्याची केली ह्याच खातीर सगळीं रोसना अनुदान करता तुजी सेवा पृथ्वीर तुका वाकणटा तारोण मेळ्ळी तुजी पळसा सरकार एका तळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संतां भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवता सांगती संरसान आमी निरंतरीन तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोच मरण सुसंग ज्या ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातूच ताणें काल्स घेतलीत कोणोब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोरडाचें रोगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत हें बारवतलें हें म्हजें उगडासा करात आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो गुरपूर गोठुया सुमिया जेजू सुमिया जेजू, तुजें मरण आमी संभ्रमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगोठाव तुज्या आण्याक आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोग शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरवी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा की बी तुमी चेर बेस्ता लायले तुजे पवित्र सभेची उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फ्रियत्नरी आमचे गोली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबास दर मेळ्ळ्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर तांकां तुजे सकोती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पयसोडीत मोडे पुडूंक फावो कर हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या भाव भयणांचेर आशिर्वाद घाल तांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून मागता अशें आंकवा मरे देवाचे माये सांगा ती तिचे पोती बागेन जुजे बागेन धर्मतान सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी उमेद मागावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच आमी दुसऱ्यांक पावूंक आनी भाशेन दुसऱ्यांच्या गरजाक पावून खरी भक्ती आमी करूंक देवाची तशेंच पेल्याची देवाची मजत आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां त्रालीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सुर वाटांतली आमकां निवा दया करून जिवितांत सोबसके आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताची अणेक आमी बोर भाशेन एकतांव तर आमकां तुज्या काकृतीन सूर पातकां सिटोय आनी सूर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाळताची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तुका शांती दिवन तूं सुखी एकपणान सांबाळ जो जियेतना राजभर उलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगाळ शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. सुमिया जिरकुसा तुजी कुडून रगोता हांव शेंगवेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताणी रासोंक पूण तशें काकुतीन म्हजे मी तशें स्कुरीक पोलाकी नको दिव. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां बऱ्या समर्थनाची देख घेवन ताचे भाशेन दुसऱ्यांक पावूंक आमकां उलो करता. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा एकल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान जेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान जेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसरल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजी सोडशिल्लो कोट सोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी. सडपूस कोत्तल्या वयजां हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बिरावया प्रार्थुया. सर्वपवित्र देवा आमचे मोगळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमच्या काळजांत दादोसकायेन बरो आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फळारीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जीवन जेजू घेवंक जेजू सारकें आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बदलाचो फळ जावन दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमचे सगळे आसूं. तुमची सवय आसूं. सपता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाची उडोवकार.
Moga Jesuyo tuyo Bawa boiling betokyo Kazan tam charawokyo Chivit tam chebodukyo Kotai tu chiti toti Buzwo nam kahatochi Soto so am kadi Favotit libo like Kotai tu chiti todi Buzwo nam kahatochi Soto so am kadi Favotit libo like Moga Jesuyo tuyo Baba boiling betokyo Kalzan tam charawokyo Chivit tam chebodukyo Jesu come chimbo denduru Eka meka priti nadu Solia mi potun gara Tacha moga munsha chiku Jesu come chimbo denduru Eka meka priti nadu Solia mi potun gara Tacha moga munsha jingu Jesu tolo moga rosa ami gloria Bella sangri Jesu keli Bella sangri ami gloria Bella sangri Jesu keli Bella sangri ami gloria